सगळीं सुद्दां तुमी सगळीं बसता म्हण हांवूय बरो आहा आनी आज आमी कितें कोताय खबर तुमकां आज आमी कोताय चिकन सोरपाटेल तुम फूल वीडियो चोयाय आनी काजू सोरपाटेलूय गायलो हा तेंय चोयाय आनी तेका लायक कोराय आनी आमगे चिकन सोरपाटेलाक लायक कोराय आनी न्यू आहाय जाल्यार सबस्क्रायब कोराय आनी यो आतां आमी दाखोय तुमकां कितको करपा तें चिकन सोरपाटेल। आतां हांव तुमकां चिकनाचें सोरपाटेल करपा तुमकां सांगता कितें कितें घेवपा जाय तें। हांवें चोय कोटो केजी चिकनाचें लिवर घेयला काळजां आनी ते गोड आसताय ते घेयला कोटो केजी। मागीर हांवें हाफ केजी बोनलेस चिकन घेयला ते ब्रेस्ट आनी 4 पियाव घेयल्याय तेजे कुडकी केले बारीक बारीक कातून तेल घेयला साकर घेयल्या मीठ घेयला आनी थोडीशी नार घेयल्या आनी तसो आमसाण घेयला आनी एक मिरसांग घेयल्या ती बारीक कातोल्या आनी लसुणूय तेशी बारीक कातोल्या आनी आलेंय कातोला बारीक ते मागीर फोण्णां घालपाचें। आनी आतां हांवें हेज मसाला वांटपाक सोरपाटेलाचे चिकना सोरपाटेल मसाला वांटून हांवें 7 काश्मीरी मिरसांग घेयल्याय हाफ टेबल स्पून जिरी घेयला हाफ टेबल स्पून हल्दी घेयल्या 2 तिकी कुडके घेयल्याय हाफ टेबल स्पून हांवें मिरयां घेयल्याय हाफ टेबल स्पून कालाफुरा धाकटोसो आल्या कुडको तो सोलिला आनी हें केला दवरला आनी 7 अशी लसणी बोळी घेयले। हें सगलें आतां आडेन हाडपाचें मिक्सराक घाल। आतां हें आडेन आहा तें हाटिता मिक्सराक घाल आनी हेचो चिकना काळजां बी घेयल्याय ती धुयता आनी तेंची हांव कुडकी कोता आनी मागीर पोतून धुयन कोन्न मीठ लायता तें दाखयता तुमकां मीठ लायता तें। गायज आतां एक कुडके केले आनी तांकां आतां मीठ लायता सेपरेट घालून ती काळजां चिकना ब्रेस्ट तिनूयांची कुडकी करून आनी तांकां आतां मीठ लायता मीठ लायन तांकां मातशें गो दवरपा जाय। काळजांकूय मीठ लायता आनी ते गोड आहाय न्हू तेकाय कुडकी केले तांकांय मीठ लायला आनी तो मसाला पळय तूं दाखयलोलो तो आतां तो आटूंक घाता मिक्सराक। तो मसाला तुमकां सांगिल्लो तो आतां हांव सगळो आटूंक घाता आनी अशें करून आमी हेजे काजूचे सोरपाटेल केलो आहा आनी आतां तितू हांव इनार घायला वांट्टा आसतना मसाला आनी थोडेशें उदक घाता आनी मागीर तें बंद करून मिक्सर मारता आनी तो बारीक फायन पेस्ट जालो म्हणून तुमकां दाखयता। चिकना मीठ लायन एक 15 मिनट जाल्यो आनी आतां गॅसीचेर एक कढाई दवरल्या तें फ्राय करपाक आतां तितू येदेशें तेल घातलें आनी तें हांव चिकन आतां तितू घाता फ्राय करपाक। चिकन घाता आनी तें बरें फ्राय करपा जाय बरें तोडसां जाय तें चिकना कुडकी जालें फ्राय करून तें आतां हांव काडटा आनी मागीर तें गोण आहाय न्हू लिब्रेलो तें घाता अशें तें लिबर आसता तें गोण घाता आनी तें गोण आहाय तें फ्राय करता हें तेशें करून चिकना भाशेन फ्राय करपाचें हें फ्राय करता आनी तुमकां दाखयता गोण घायलो तेय मुगे फ्राय जालें तें आतां काटा चिकना घायलो तितून काटा दुकरा मास तितको फ्राय करता बारीक कुडकी हें करून तशें करून फ्राय करपाचें। गायज आतां ही लिवर आहा न्हू काळजां ती घाता चिकनाची फ्राय जावपाक ही मातशें बरी फ्राय करपा जाय
हें हांव चिकन सोरपाटेल करता कित्याक आमगे हिंदू मुस्लीम भाव भयणां तांकांय कोण खावपा मेळटा न्हू दुकरा मासा ती खायनाय न्हू ताका लागून तांकांय ट्राय कोन्न चोयन त्या कशें लागत तें आतां एक लिवर आहाय ती फ्राय करता काळजां आनी तुमकां दाखयता रायट तुमगेली चिकनाची काळजां फ्राय जाली आतां ती काटा गायच सगळें आतां फ्राय करून जालें मुगेलें आनी आतां फोण्णां अशें तेल घाता आनी मागीर आनी बारीक लसूण चॉप केलो आहा ती आनी आलें चॉप केलो आहा न्हू कातलो आहा तें घाता फोण्ण मारून तें पयलीं बरें फोण्णां भाजयता कुडकी केलो तें भाजोलें आनी आतां मिरसांग घाता ती मातशी फ्राय करता 4 पियाव कातलो न्हू बारीक कुडकी केलो न्हू तेंय घाता आनी फोण्ण मारता मातशें आनी बरें तें गोल्डन ब्रावन जावपाचो फोण्ण मारपा तेका घेयलो आनी आतां ती 1 टेबल स्पून साकर घेयलो न्हू ती घाता फोण्णां आनी ती बरी मातशें तळशीता बरें फोण्ण जाला न्हू वांटू घालो तो बरो बारीक पेस्ट जालो तो आतां हे फोण्णां पियाव फोण्ण आनी साकर घायलो न्हू तितून आतां तो मसाला घालून बरें भाजयता मातशें गूत फोण्ण बरें भाजयता फोण्ण भाजोन जालें तो मागीर मिक्सरा उदक घाता आनी तेच्या आडेन लागलो आहा न्हू तेंय हितून घाता आनी मागीर दाखयता तुमकां कितें दाट पातळ करपा जाय तें सो मगे मसाला बरो फ्राय जाला आनी बरें तें फोण्णां फ्राय केल्यार बरो जाता मसाला टेस्टी बरो येता बरें फोण्ण भाजोंक जाय तें पयलीं आनी आतां हांव तितून उदक घाता तुमी चोवपाचें कितू दाट जाय पातळ जाय तें प्रमाणें तुमी घालपाचें उदक हांवें ती आमसाण घेयलो न्हू थोडीशी तेजें उदक हांवें तें घाता आमसाणी उदक घाता आनी तुमकां कितू पातळ दाट जाय तें प्रमाण तुमी करपाचें आनी मातशें आतां फरकोत काडून दवरता हेका आड्याना आनी मागीर तें चिकनाक पिसीस घाता तितून मागीर दाखयता सो आतां मगे आड्याना बबल्स येयले आनी आतां हें चिकन फ्राय करून दवरलो न्हू तें आतां तें घाता तुमी ट्राय कोरया ही रेसिपी सदां दुकरा मासाचें कोताय न्हू केन्ना चिकनाचें कोण ट्राय कोराय तें चिकनाक कुडके सगळें घायलें आड्यानाक आनी आतां तें मातशें धांपपाचें आनी मातशें कशें शिजोवपाचें आनी टेस्टूय कोण मागीर चोयाय तुमी हांव तुमकां कितू मीठ जाय साकर जाय तिखसाण आमट तें गॅस स्लो फ्लेमीचेर दवरून मातशें शिजोवपाचें मुगेलें सोरपाटेल रेडी जालें तें आतां ओपन करून दाखयता आनी गॅस ऑन करता चोय चिकना सोरपाटेल तुमी ही रेसिपी करूं विसरो नाका आं कोरया या बरें लागता वासूय बरो येता सारको मागीर येबना मागीर टेस्ट कोन्न सांगतलो तुमकां केशें जालें तें चिकन सोरपाटेल गायज आतां आमगे सोरपाटेल जालें चोय आतां हांव तें प्लेटीन सर्व कोता आनी मागीर तुमकां खायन दाखयता गायज चोय हांवें आतां एक सर्व बीन केलें चिकन सोरपाटेला हांवें काजू सोरपाटेल केलो न्हू हे पाटेल चिकन सोरपाटेल केला आनी बरें जालें तें चोय तुमकां दिसती कोण आसतलें काय बरें जालें तें आतां हांव तें टेस्ट कोता आनी तुमकां सांगता ब्रेडा बारा हांवें चोयता हांव घे तुमी टेस्ट कोराय बेस्ट हाँ गाइस खरें म्हळ्यार तुमी घराको ट्राय कोराय तेचो बी चोवपा इसरो नाका चोयल नाय जाल्यार न्यू हाय जाल्यार हुंगासान घराको ट्राय कोराय फ्लेवर सारके तोंडां बसता जाय गाइस आनी वीडियो लायक जाल जाल्यार लायक कोराय फ्रेंड्सां बारा शेअर कोराय न्यू हाय जाल्यार सब्सक्राइब कोराय आतां मुगे सोरपाटेल एन्जॉय कोता Thanks for watching. Bye bye. Take care. See you in next video.